पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावाक भयणींनो, संवसाराच्या दर्यान आमच्या जिविताची व्होड ताणताण वादळ व्होड येतात तेन्ना जायते फावट आमची नदर जेजू वयली हालता दवरता आमी भिरांत ती सांभळटा. जेजू आमच्या सांगाता आसा, आमी ताचे सोबे रिगून रावल्यार तोच भियेलो काळजाक धीर दिता. सांडलेल्या ओंठ्याक तोच वाट दाखयता आनी निराशिल्ल्या मनशाक भावार्थान व्हरता. आयज आमी वनकणीच्या वावराक पेटयलेलो आयतार पाळटाना आमचो विशय म्हजे सोबे रिगून रावात. वनकणीक आसलेल्यांक धीर दियात. देव मोगाळ आनी दयाळ, ताचे भाशेन आमी दयाळ आनी मोगाळ मनशाक जावन वनकणीक आसलेल्यांक आमी धीर जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानाक कृपा मागुया. मग बाबांनी पवित्र रितीन फावो ते परिवार करवचे खातीर आमी आमची पातका वळखून घेवया. सगळी सांगात म्हणूया. सर्व सोरबवेदार देव आमची काकूत करून आणि आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
पवित्र आत्म्याचे शिकवणे वरवीं तुका बाप म्हणून उलो मारून आमी धीर घेता. तुवें आपणालेल्या भुरग्यांची साथ आमच्या काळजांनी वाडय आनी तुवें बाजाराल्या दायजान भितर सरोंक आमकां फावो पय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे कुलांची येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. पहिले वाचन राजाच्या पहिल्या पुस्तकावेले वाचन. एलिजा हेरेबाद सर्वेश्वराच्या डोंगरार पावलो तेन्ना एके दोनी गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सरली. अवचे सर्वेश्वराचे उतर ताका आयकूंक आयलें, भायर सर आनी सर्वेश्वर म्हाका दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेश्वर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेश्वर म्हाका दोंगर फुटलो आनी खडपाचो चुडो जालो. पूण सर्वेश्वर त्या वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत धर्ण काम जाली पूण सर्वेश्वर धर्ण कापेतून नासलो. धर्ण कापे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेश्वर उज्यांतय नासलो. आनी उर्जा उपरांत एक मंद शीतळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हे आयकतच एलिजान आपल्या स्नेपा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो धोलीच्या दारा उबो रावलो. देवाचे उतर जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची सोडोवंक कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची सोडोवंक कर. सर्वेश्वर सांगता ते चिंतून आयकात. खरें शांतीची खबर देव सांगता. त्याची भक्ती करतल्यार ताची सोडून लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. जबाब, ताची काकूट आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची सोडोवंक कर. मोग आनी विश्वास पण एकमेकाक भेटयता. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेता. विश्वास पण भुमींतले उपजतले आनी सर्गांत रावन आमचे देवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, ताची काकूट आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची सोडोवंक कर. सर्वेश्वर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भुंय जातली. सुपळ पिकाळ न्हीद चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची सोडोवंक कर. बागेन पावलून लोणकाराक भरल्याचे पेवेले वाचो. क्रिस्ता सवे हांव सत उलयता, खोट सांगना. पवित्र आत्म्या सवे हे खरे म्हूण म्हजे अंतस्करण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खंत आसा आनी म्हज्या काळजांत थांबनासलेलें दूख तर जी मासा रक्ता प्रमाणे म्हज्याच घरांतली. त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारतली जाल्यार हांव शिपार वेल्लो आनी क्रिस्ता पडसून भारायलेलो जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल प्रजेची ताका देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यात आनी आपले मोहिमेन वांटो दिला. त्याची लागीं करार केल्यात. सुमूर्त आनी सेवा धर्म त्याचे पासून थारायला आनी वासवण केल्यात. महापुर्वजांच्या संसक्ती आनी
त्याचे खाऊन रक्ता मांसाप्रमाणे ख्रिस्त उत्पन्न झाला. तो सगळ्या परस वरतो आणि सासनाक वाखाणी पावो असलेले देव. आमेन. देवाचे उतरे. सोबेस्वरची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. सोबेस्वर तुमचे सोबे आसूं. मातयेव प्रमाणे शुभ वर्तमान. अध्याय 14 ओळी 22 ते 33. लोक जेवण धादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरांत धाडतो म्हणसर जेजू शिसान वड्ड्यार चडोवंक आनी आपणा आदी पलतडी वचोवंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणी करून दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण वड्डे तर भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी वाडावताले, कित्याक परते वारे मारताले. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलोन तांचे चडशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलोन येता तो पळोवन भूत म्हूण समजोन ते भियाले आनी भिवून तांणी बोक मारली. पूण रोखडेच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. पेद्रून प्रतिपाळून करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलोवन तुजे चडशी येवशें कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू वड्ड्यावेलो देंवन जेजू चडशी येवंक उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. बोक मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावोन ताका घट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशाक, कित्याक म्हूण तूं बावलय? आनी ते व्हड्ड्यार चडटा म्हणसर वारे थांबले. व्हड्ड्यांत आसलेले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हणलें, खरेपणी हो देवाचो भूत. सोम्याचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयची ही वाचपाक आमकां जण एकल्याक जी भिरांतीन, जी पातकान, जी गुलामपणान, जी दुखान, जी कश्टान आसात, निराशपणान आसात, तांकां धीर आनी घटाय दिता. आनी म्हणून आयचो विशय, जेजू सोबे रिगून रावात, बंद खोलींतल्यान धीर दियात. म्हाका बाबीनो, एलिझा प्रवादी दैवीक जिवितांत रिगून रावता आनी आपलें कार्य फुडें व्हरता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कशे तरेन एलिझा प्रवादी जेन्ना ताचेर संकट आयलें, ताचेर दूख आयलें, जेन्ना ताका जिवेशी मारूंक राजान हुकूम केलो, तेन्ना तो लिपोवन एक गुवेंत लिपोवन रावलो आनी थंय 40 दीस आनी 40 रात देवान ताका राखलो आनी सांबाळ्ळो. पूण तरी आसतना ताका तो देवा लागीं मागणी आनी विनंती करता, म्हाका ह्यो निवार म्हणून, आनी रावता आशेन की देव उज्या वरवीं, भुकंपा वरवीं, वादळा वरवीं ताचेर मोदें येवन ताका आदार फावो करतलो म्हणून. पूण सर्वेस्वर देव तशें करिनासतना तो शांत आवाजान वरवीं ताचे सोबे हाचेर जाता आनी ताका भरवसो दिता, ताका धीर दिता की तो ताच्या सांगात आसा.
मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेन्ना असे प्रसंग येतात, आमच्या जिवितांत जेन्ना कश्ट येतात, दुःख येतात, पिडा रोग येतात, आर्थीक परिस्थिती आमची बिकट जाता, आमच्या कुटुंबांत जेन्ना संकट येतात, आमकां हे दिसता ह्या अडखळीत अडचणीत ह्या आकांताच्या वेळार देवान आमच्या जिवितांत मिलाग्री करून चमत्कार करून आमच्या जिवितांत ते कश्ट ते नश्ट करून आमचो पिडा रोग बेगीच बरो जावन. पूण सर्वेस्वर देव कितें आमकां हेच सांगता जे एलिजा प्रवाद्याक सांगले की तो व्हडल्या विस्मिता करून आमच्या जिवितांत येना, पूण तो आमच्या जिवितांत येता कोणाच्या तरी मागण्याच्या रूपान, कोणाच्या तरी बऱ्या उतराच्या रूपान, कोणाच्या आदारा वरवीं, कोणाच्या भुरग्याच्या रूपान, आमच्या घरच्या रूपान आनी अशा वेगवेगळ्या तरेनी आनी अदीक करून व्हडे उर्बेन तो आमच्या काळजांत आपली उतरां उडयता. आनी ही भास जेन्ना आमकां जाता आमकां धीर आनी कटाय मेळटा. आनी म्हणून आज त्या उतरांनी सर्वेस्वर देव आमकां देखून होच भरवोसो आनी धीर दिता. भिवू नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. हांवें तुमकां एकसुरी सांगूंक ना. जरी तुमच्या जिवितांत कश्ट आसा, दूख आसा, संकट आसा, पिडा रोग आसा, जरी तरी तुमच्या जिवितांत कांय सारकें ना, हांव तुमच्या सांगाता आसा. तुमकां जाय त्या भाशेन हांव येना, पूण हांव म्हाज्या रुपान म्हाज्या कृपेन म्हाका जाणा ते भाशेन हांव येता. आनी अशे तरेन देव आमकां आश्वासन दिता की तो आमच्या जिवितांत सदांच आसा म्हणून. आनी देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवान पावलो जेजू क्रिस्तांत रिगून रावता आनी आपली शिकवण दिता कशे तरेन आमी तेच भाशेन आमच्याय दिसपाट्या जिवितांत निराशी न जाता मुखार भाव भयणीनो आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूंक जाय. भाग्यवान पावलो दूख भोगता जेन्ना ताच्या विरुद्धांत लोक उलयता, ताचे जे कितें तो शिकयता ते शिकवण खोटी म्हणून, जेन्ना तो जेजूची परगटणी करता लोक मानून घेना, ताका दूख भोगता, पूण तो जेजू सगळे रिगून रावून धिरान आनी भरवशान पावलां मारता की लोक जिवीत बदलतलो, लोक जेजूक स्विकारतलो म्हणून. आनी ताचे भाशेन जसो तो एक जुदेव आसलो आनी जेजूची वळख नासली तेन्ना ताचें जिवीत सारकें नासलें, पूण जेजूक स्विकारल्या उपरांत तो जेजू पासून वावरता आनी तीच साक्ष, तीच शिकवण हेरांक देवन हेरांक जेजूची वळख दिता, ताचे उजवाड जणूक आपयता आनी ताच्या उजवाडान रिगून रावन आपल्या जिविताची पावलां मारून तांकांय आव्हान करता. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत मोगाळ भाव भयणीनो जेजूची शिस्त जेजू सगळे रिगून रावतात आनी भावार्थान थिरां येतात. आयच्या वाचपाक आमी आयकलें कशे तरेन जेजू 5,000 वयर लोकांची भूक पुरी केल्या उपरांत तो मागण्यांत रावता आनी शिस्त बोटींत आसा. आनी जेन्ना ल्हारां बोटीन मारतात, वादळ वारें येता, ते भिरांतीन करतात आनी तेन्ना जेजू उदकार चलोवन तांचे मदें येता आनी जेजू पळोवन ते भियेता. पूण जेजू म्हणटा हांव तो, भियो नाका. आनी जेन्ना पेद्रू जेजू म्हणून समजता तेन्ना जेजू कडेन तो उदकार चलोवंक लागता. जो पर्यंत ताची नदर जेजूर आहा तो पर्यंत तो उदकार चलता, पूण जेन्ना तो वारें पळयता, जेजू कडली नदर ताची पयस वयता, तो बुडोवंक लागता आनी त्या वेळार तो जेजू उलो मारता, सोम्या म्हाका वाटय. आनी ह्या वेळार म्हाका भाव भयणीनो जेजू रावना की तो ताचे पर्यंत पेद्रू ताचे पर्यंत पावतलो म्हणून. जेजू आपूण फुडें वयता आनी ताका हात दिता आनी ताका निवारता. आमच्या जिवितांत हेच करता. जो पर्यंत मोगाळ भाव भयणीनो आमची नदर सोम्यार आसा, आमी समाधानी आसा, आमी खुशाल आसा, आमी धादोसकायेन जियेता. पूण जेन्ना आमची नदर आमच्या प्रश्नांनी आसता, आमच्या उणेपणार आसा, आमच्या सिकपणार वयता, आमच्या पातकार वयता, आमी लजेत आसा, तसल्या वेळार आमी निराशीपणान जियेता. आमकां जिवीत ओझें कशें जाता, आमकां आमचो आजार ओझें कशें जाता, आमच्या जिवितांतलें जें कितें उणें आसा तें ओझें कशें जाता, आमकां क्रिस्ती भावाक ओझें कशें जाता, तेन्ना आमी जाणा जावंक जाय हांव जेजू पासून पयस आसा, म्हजी जेजू नजर जेजू पासून पयस गेल्या. आनी म्हणून क्रुसार खेळलेल्या जेजूर जेन्ना आमी नदर मारता, ताका चिकटून रावता, ताचे सगळे मागण्या वरवीं आमी एक जाता, तो आमकां धीर आनी कटाय दिता. तो आमकां सांगता भियो नाकाय, हांव तुज्या सांगाता आसा.
जेन्ना आमच्या जिवितांत वेगवेगळे प्रश्न येतात, जेन्ना संकट येतात, दुःख येतात, निराशीपण येतात, जे कितें आमी करतात तातूंत समाधान ना, तेन्ना जेजू म्हणटा भियो नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. जायते फावटी मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत अशे प्रश्न येतात, आमकां दिसता आमी जे कितें करता तातूंत यश मेळना. जेजू सांगता भियो नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. सोंसणीकाय पावलां मारूंक आमकां जेजू आपयता. जेजूचे शिस जेजून वेगवेगळी मिलाग्रां केली. तांकां जाय आसलें जेजून लगेच वाऱ्याक वादळाक हुकूम घालून पळय, वाऱ्या आनी वादळ ताचें आयकता. पूण आमच्या जिवितांतले जे प्रश्न आसात, जे संकट आसा, ते ताचे पासून लिपलोले ना. जेन्ना केन्ना आमकां दिसता आमचे अविस्वाशीपण, जायते फावटी आमी ताका पाठ करून आमी दुसऱ्या देवाची भजवण करता, दुसऱ्या देवान आमी विस्वास दवरता, दुसऱ्या तरेन आमी आमच्या जिविताची पावलां मारूंक प्रयत्न करता. पूण आयज जेजू आमकां सांगता, तुमच्या पातका परस, तुज्या अविस्वासा परस म्हजो मोग अदीक व्हडतो, म्हजी काकूट अदीक व्हडती, म्हजी दया अदीक व्हडती. आनी म्हणून तो आमकां चलयेक आपयता नाशी, म्हजे सोबे विकून राव. दर एका मिसाच्या बलिदानांत मोगाळ भाव भयणीनो तो आमकां आपली कूड आनी रगत दिता, आपले मांस आनी रगत आमकां खावंक आनी पिवंक दिता, की जेणे करून आमचे सगळे आत्मीक जिवीत आमकां फावो जाता, आमकां आपले सारकी करूं. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या दिसपाच्या जिवितांत आमी वेगवेगळे तरेन तुरुंगात सांपडलेले आसात. आयज तुरुंगात सांपडलेले आमी पेटयलेलो आयता. हय, जायते आमची भाव भयणां अनितीक लागून चुकीच्या कारणाक लागून तुरुंगात आसात, थोडी शिक्षा भोगतात. पूण तांकांय आयज सर्वेस्पर देव भरवोसो दिता की ताणें तांकां सांगूंक ना, तांकां नव्या जिविताची पावलां मारूंक देव आपोवणे दिता. देव दिसपाटो जसो पावस जमनीर पडटा, बऱ्यार आनी वायटार, तेच भाशेन आमचे जिवितांत आमकां आदाराक येता. पूण दर एका मनशाक ते अवलंबून आसा. आमी ताचो ताळो आयकून ताच्या येवजणे प्रमाणे आमची पावलां मारता वा ना, आमी ताचो मोग स्विकारता वा ना, देव बळजबरी करिना. आनी म्हणून आमच्या दिसपाट्या जिवितांत अशे जायते प्रसंग आसात ते आमकां तुरुंगात दवरतात ना. आमचो राग, आमचो द्वेश, आमचो अहंकार, आमचो गर्व, आमची खोटेपणां, आमची दुस्मानकाय, आमची पातकां असल्या तुरुंगात आमी बांदलेली आसा न्हू. आनी हे तुरुंग आमकां कितें करता? सोम्या पासून आनी एकामेका पासून आमकां पयस दवरता. हे तुरुंगात जेन्ना आमी आसा, आमी लजेक पावता, आमकां निराशीपणान आमचे जिवीताची पावलां मारता, आमकां दिसता भरवोसो ना, आमकां दिसता जिवितांत अर्थ ना, आमकां दिसता हे जिवीत कांय उपयोगाचें ना. असल्या वेळार जेजू आमकां चलयेक सांगता भियो नाका, हांव तुमच्या सांगात आसा. आनी असल्या वेळार मोगाळ भाव भयणीनो आमी पेद्रू भाशेन सोम्याक उलो मारूंक गरजेचें. जेन्ना आमकां असली चिंतना आमच्या काळजा मनांत येतात, जेन्ना आमकां असले अनुभव येतात, तेन्ना पेद्रू भाशेन आमी सोम्याक उलो मारूंक गरजेचें. सोम्या म्हाका निवार, म्हाका वाटय, हांव बुडटा. असल्या वेळार आमी आयकतले भियो नाका, हांव तो. आनी सोमी आमकां आदार दिवंक पावतलो, आमकां तो रावना आमी ताचे परत वचोंक, पूण ताका उलो मारल्यार तो धांवून येता आमचेशी. आमकां आपलो सांगात दिवंक, आमकां आदार दिवंक, आमकां भोगसण दिवंक, आमकां बुजवण दिवंक, आमकां भलायकी दिवंक, आमकां घटाय दिवंक, आमचे निराशीपण पयस करून भावार्थान आनी भरवशान पावलां मारूंक आमकां शिकोवंक. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मिसान वांटो घेतना मागोया एकामेका पासून, भोव करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिड्यात वळवळत आसात तांकां, आनी आमकां जण एकल्याक आमी सगळींच खंयच्या ना खंयच्या बांदपासांत आमी आसा, तुरुंगात आमी आसा. आमकां सोम्याच्या आदाराची, कृपेची आनी सांगाताची गरज. ताका चिकटून रावप गरजेचें. आनी म्हणून तो आमकां आमंत्रण दिता, म्हजे सोबे रिगून रावात. ह्या मिसाच्या बलिदानांत सोमी आमकां आपले सोबे रिगून रावंक आपले मांस आनी रगत दिता. इतरांनी शेवट आमी ताचे सोबी एक जावन आनी ताचे वरवीं आमच्या दिसपाट्या जिवितांत भावार्थान भरवशान पावलां मारून दुसऱ्यांक धीर आनी घटाय दिवन, दुसऱ्यांक भाग्यवान पावलो भाशेन उजवाड आनी भरवोसो दिवं. तर ह्याच देण्या पासून ह्या मिसांत आमी मागुया. आमेन.
आमचो भावार्थ आमी बरोबर करूया. स्वतंत्र देवा सोडवलेला बाबा सर्व आम्ही शाळा असताना आम्ही जेजू ख्रिस्ताच्या इतिहास सुद्धा आमच्या सोनिया तो पवित्र आत्म्याला विगडले संभाळो आमच्यामध्ये जन्मलो जेजू सवय रेगून रावून ताचेर पातेवून थोडीशी आमची मागणी आमी बापाक उबारूया. आमच्या बाब साहेबान बिस्पांनी पाद्रींनी आनी धर्मिकांनी मोगाची हतियारां जावन बंदखणीत आसलेल्या भाव भयणी सगळे जेजूचो उपकार तांकां जावन बापा लागीं मागुया. मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वता नीती आनी मोगान आपलो राजकारणी कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जायती भावा भयणी निरपराधी आसून बंदखण भोगतात. तांकां नीट मेळोवंक फावो तो आदार मेळोवंक तशेंच तांच्या निराशेपणांतली आनी निमाळ्यांतली तांकां निबारूंक बापा लागीं मागुया. वावर करतल्यान तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री ह्या व्हॉलंटियर्सांका जेजू भाशेन खालतेकाय आनी ल्हानविकाय आपली सेवा दिवंक बापा लागीं मागुया. जाऊन आमच्या काळजा मनात असलेली मागणी आम्ही देवाक उबारूया. मोगाळ बाबा तुजे रुजपा देवन आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार घाल्यात. खेरीत तुजी खुशी जाल्यार तुज्या पुता सोबे आमी चिकटून रावूं आनी आमच्या दिसपाट्या जिवितांत उर्बेन दिरान आनी भरवशान पावलां मारूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.
पवित्र सभेची दाना प्रसन्न जावन स्वीकार कर आणि तुझे बोधवेन आमच्या सोडवणीच्या युगांत ती बदलून म्हणून आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजा वारात सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्व पूर्वेदार आणि शासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी सर्व कार्य आणि सर्व धार्मिक उलाढाल वाचून फावो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो आपल्या जन्मात दिलो आमकां ताणें जग नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टमरणावरवी सोडले आमकां बादकांती आपल्या पुनर्जीवन गुणांत जिखले आम्हा समस्तांचे वीर शासनाचे आपल्या बापाशी सर्व प्रवेशावरवी उघडली आमकां दारां सर्गीची देखून सर्व देवदूता आणि संत भक्ता संगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता सर्वेस्वरा खरोच तू मोवी तू सगळ्या पवित्रपणाची सर देखून दवापुरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं दी आमकां आमच्या सोम्याची जूट क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसूंक आपुशें तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें मोठो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुम्ही सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर होवची तेच बरी जेवण जातोच ताणें खास केली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुम्ही सोम्यास घेयात आनी हांतले घेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सासणी कलराचे रगत पातकांचे बॉक्स नेण्याच्या तुमचे पासून आणि सबारापासून ते वारवले हे म्हज्या उगडासाक करा भावार्गाचो गोड सोम्या तुझे मरण आम्ही समजता आणि तू परतलेस कर तुझे पुनर्जीवन कोण परवडता देखून सर्वेस्वरा सोम्याचे तुझ्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनाच्या उदासाक आम्ही तुका जिविताचो डोळे सवरची कास कळयता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका वाचता क्रिस्ताचे कुडींतले रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यान एकठांय म्हणून आमी खालतेकाय मागता सर्वेस्वरा आमगे पृथ्वीचेर विस्तार केले तुजे पवित्र सभेचो उदास कर अशें दिलो आमच्या भगवान बाबा आनी लिरीक आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कार निकटल्या बरोबर तिका प्रतिमोगा संपूर्ण कर जॉन कोटिनो तुझ्या सेवकाचो उदास कर त्या संसारांतलो तुझे शिकले ताका बळ मेळय तुझ्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो तसंच ताच्या पुनर्जीवनाचो एक वांटेली जावं
तसेच पुनर्जीवनाच्या परवर्षानंतर केलेल्या त्या सगळ्यांच्या भावनेचा उल्हास कर आणि तुझे काकृती नंतरलेल्या समस्तान तुझ्या मुखामळाचा प्रकाश पावन कर आम्हा समस्तांची काकृत कर म्हणून मागता असे भाग्यवान आमदार बरे देवाची माहिती सांगितली भाग्यवान सजैव चुकोती भाग्यवान धर्मपूत आणि सर्व काही लोक मानवल्यांच्या सगळ्या संता भक्ताबरोबर शासनाच्या जीविताला आव्हान होते त्यांच्या सांगायला तुका वाकानो आणि महिमा गाऊन कापता पावकर जेजू ख्रिस्ता तुझ्या पुतावरवी ताचे वरवी आणि ताच्या सांगाता आणि ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व वेदात बाबा सर्व मान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासना देवाच्या उतराची शिकवण घेणाऱ्यांच्या स्वतंत्राची आज्ञा मान करून त्याने शिकवलेली प्रार्थना मी दीर्घ म्हणूया आमच्या बापा सर्वांच्या तुझे पवित्रता तुझे आजामकारी तुझी गोष्टी सकाळ जाता तशी सविस्रांतीचा आमच्या हॉस्पिटल चमकादी आणि आमची शिदम तशी आमची पात्रपावस आणि आमकां कामणी पडत सर्वेश्वर सर्व ऐकत आमका निवार दया करून या जीवितात समस्या आमकाली सर्गीच्या सुखात आणि आमच्या सोबतदारांचे जुबिस्ताचे या आम्ही भरवशावर ऐकता तर आमच्या जीवदार होती सर्वात्यांतली सुरय आणि सराकांतांतली वाटय तुझी शासनांच्या शासना सोन्याचे जुबिस्ता वेळेच्या धर्मदुलामध्ये तुमका शांती दवरता म्हणजे शांती तुमका दिता आमच्या पालकांचे न्हय पण तुझ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाच्या इष्ट आणि तुझे कशे परमाने तिका शांती दी आणि तूच तिका गोडान सांभाळ तुझो जियेत आहे आणि राजवट चलयत आहे शासनाच्या शासना सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो आणि एकमेका खुशाल तुझी शांती देऊ संसाराचे पाप करतात शेळ्याच्या जेवणात कापले ते सगळे आम्ही सुभागी प्रसादाने गीत घेऊया गीत 28.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुवें संस्कार लोक क्रिस्त प्रसादावी घेतला ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां तिरायन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे मदतकार.